Like, subscribe, and get notified. Shri Paikdev Maharaj Palki Utsav was celebrated with great devotion on Sunday at Sangem. Paikdev Maharaj devotees took out the Palki early in the morning at around 7 am. The procession began from the Paikdev Maharaj temple and passed through Dabamol, Kotali, Wokoto, Piraraj, Dando, and Sangem Bazar before returning to the temple. Palki Yatra is traditionally taken out once every 3 years. Throughout the route, a large number of devotees gathered to seek blessings by performing Aarti on the roadside, creating a deeply spiritual atmosphere across the region. गोयभर फामाद आसलेले जागृत देवस्थान ते म्हणल्यार पायक देवस्थान हेची जी जात्रा आसा ही सद्याक सोंपलेली आसा आनी 3 वर्सान एकदा जेन्ना जात्रा ही 4 दिसांची आसता ती सोंपता तेन्ना 5व्या दिसाक लालकी आनी पालकी काडली गेल्ली वयता. लालकी जी आसता ही सकाळी 5 वाजता काडलेली आसता आनी ती लालकी जी आसा ही देवळा भोंवतणी ती नाचयल्ली गेल्ली वयता आनी पालकी जी आसता ही सकाळी 7 काडटात आनी ती आसा ती सगळे सांग्यार जे तेंचे स्थान आसा थंय सगळ्याक भोंवन येता ते म्हळ्यार दाबामळ सावन सुरवात जाता तशेंच कोट्टाले वरकोटो दांडो मागीर बाजार सांगे आनी मागीर खंय तरी परत एकदा देवळाक वयता आनी ही पालकेक खंय तरी आरती घेवन ज्यो प्रत्येक घरांतले लोक आसा ते रस्त्यार उबे रावतात आनी हेजे आरती करतात फुलां घालतात आरती ओवाळटात असले सगळे हेजे प्रथा आसा ही सगळी निभयतात आनी तशेंच हजारांनी लोक जे आसात हे पालकेक सहभागी जातात. आनी तशेंच आमी सांग्यार पोलीस स्टेशनार गेले सांग्यार पोलीस स्टेशनार खंय तरी थंय बी पोलिसांच्या द्वारे सल्यूट केल्लो वयता पालकेक आनी अशी पालकी जी आसा मोठ्या उत्सवान साजरी केल्ली वयता. 3 वर्सांनी एक फावट आमच्या कुल दैवताची म्हणजे श्री पायक देवाची आमच्या गावांतल्यान पालखी भोंवतात आनी आमी व्हड उत्सवान ती मनयतात. रस्ते सजावट करून आमचे गांवचे भाव भयण सगळे एकवटान येवन आमी कोट्टालेच्यान सुरवात करतात ते आमच्या सांगे महालाक सगळ्याक श्री पायक देवाची पालखी आमी घुंवडायतात. हे आमचे एक जागृत देवस्थान आनी हो आमचो कुळ देव जावन आसा. खंयची पालकी श्री पायकदेवाक सातेरी मामायक नमन करून आमची पायकदेवाची पालकी तिसालान सगळे संपूर्ण सांगे वाठाराक पालखेचे दर्शन करता. दारां वचून आमी आमची पालकी सगळ्या भोंवता. दनपारची आमची पालकी पायगामणार उरता थंय महानैवेद्य आसता घरून घरी तो केल्या नंतर आमची पालकी सगळी खुटीवाडात सगळी हे करून परत आमची पालकी पायकादेवा कडेन पावता. आनी हे पालकेचे इतलें म्हत्व आहा. सगळे आमची सवाशिणी बायलो सगळे भुरगे यंग यूथ सगळे तळमळीन सामकी वाट पळयतात तिसालाची आमची पालकी आमच्या दाराक केन्ना येतली अशी म्हणून. ही संदी आमकां देवान वर्सान वर्स दिवची आनी सगळ्यांचें आरोग्य बरें दिवचें. त्याच निमतान सगळे एकठांय येतात. राग दोष सगळं सोडून सगळे एकवटान येवन आमी सगळे सजावट करून देवाची आतुरतेन वाट पळयतात. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.